बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. सर्गींच्या बापा, हांव तुका आर्गां दिता, दिनवास दिता आनी तुजी वाखाणी करता, कित्याक तुवें तुज्या एकल्याच चोडा मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ताक संवसारांत धाडून म्हजीं पातकां, पेसपिडा, त्रास, कोश्ट, कोटेपण आनी अनभावार्थीपण आनी गोरीबसाण पयस केली देखून जेजू क्रिस्ताच्या कोश्टां, मरणां आनीक पुनर्जिवंतपणा वरवीं. सर्गीच्या बापा, तुवें म्हाका आयज पासून राखून आनी सांबाळून दवरलो देखून हांव तुका भास दिता की हांव केदींच पातक करचो ना आनीक हांव जेजूचे भाशेन पवित्र रावन जेजूच्या नांवान आनी पवित्र आत्म्याच्या आदारान सदांच मरो पासून अजापां, मिलाग्रो आनीक विजमितां करतलो. आमेन. पवित्र आत्म्या, म्हाका बळ दी, कृपा दी तुजी खबर परगटूंक आनी सगळीं उतरां तुजीं उतरां कर. आमेन. जेजूच्या नांवान बापा हांवें मागणें करता तुका, म्हाका बळ दी, कृपा दी तुजी खबर परगटूंक. आमेन. पवित्र आत्म्या, जो लोक हो व्हिडियो आयकून दुसऱ्यांक धाडटा, शेअर करता, व्हायरल करता, ताका कोवीड पिडनलो राखून सांबाळून दवर तांकां आनीक तांची सगळीं दुयेंसां बरीं कर आनीक सगल्यो गरजो तांच्यो तूं तांकां करून दी. आमेन. आयज जावन आहा 8 तारीख फेब्रुवाराची 2021. हांव सजमता देवाचे भाशेन ज्या लोकांनी व्हिडियो आयकलो ती पवित्र जाली म्हणून आनीक जेजूचो वावर नेटान करतात म्हणून. आमेन. जॉन 15:16, अशें म्हजे नांवान बापा कडेन तुमी मागता तितलें तो तुमकां दितलो. जेजून हेज्या पयलीं आमकां सांगिल्लें की आमी आपल्याची खबर परगटपाची आनीक हें केल्या उपरांत तुमी मागताय तितलें बाप तुमकां दितलो. 17, ही म्हजी आज्ञा तुमकां, एकामेकाचो मोग करात. जेजू पोत्तून आमकां उगडास करता, धा मांदा मेथांचो पोत्तून उगडास करता आनी म्हणटा एकामेकाचो मोग करात. कित्याक देव म्हणल्यार मोग, गॉड is love. आनी आनीक देवागेलें दुसरें आनीक डेफिनेशन ना. गॉड is love म्हळ्यार तितून सगळें येयलें, काकूट येयली, मागीर सगळो देवागेलो प्लान मनशां स्वर्गार व्हरपाचो सगळें येयलें. मोग आसल्यार सगळें येता. तो जेजू म्हणटा एकामेकाचो मोग करात. जायते पाटी जेजून सांगिलां की सगळ्यांचो आमी मोग करपा जावो, जे परी जेजून आमचो केला ते परी. जे परी आमी भुरग्यांक उगडास कोत्ताय, खूंय इस्कला वयता आसतना चोय एग्जाम सारकी बरय, तो आन्सर गोड येतलो, उगडास कर, एशें कोन तेशें कोन आमी भुरग्यांक पोत पोतून पळय उगडास कोत्ताय भायर सरता आसतना घरांतली, वा कोणाकूय बाजारां वयता आसतना चोय हें तें इसर नाका, सांगेल तुका की तूं पाटी हाड म्हणून उगडासान हाड. एशें कोन पळय आमी आमगे मोगा लोकां घरांतू लोकां पळय उगडास कोत्ताय. ते भाशेन जेजू आपल्यागेले मोगाचे रोचणेक आपले जेजू उगडास कोता की एकामेकाचो मोग करात, विसरो नाकात, चूक नाका एकामेकाचो मोग करपा. एकामेकाचो मोग करात म्हणल्यार दुस्मानकाय, राग आनीक सगळें वायट पयस जालें तें आनी तुका करपाक आनीक मेळना, कित्याक तूं एकामेकाचो मोग करता जेजू भाशेन. वायट नपयत जाता, तुका सोडून वयता, तुका खबर देखून आसना. तूं पवित्र जातरी तुगेले वायट गूण आनीक वायट तुगेल्यो चालयो आसल्यो त्यो कितकोन बंद जाल्यो त्यो. कित्याक जेन्ना मोग येता, उजवाड येता, काळोखाक नपयत जावपा पडटा. जे परी सकाळींचो सुर्या उदेता काळोख नपयत जाता, आनीक जेन्ना रातचो सुर्या लिंपता तेन्ना परतून काळोख जाता. तर आमी आमगेलें जिवीत फकत मोगान चलोवपाचें. आतां पेट्रोली गाडी आसल्यार पेट्रोलीचेर चलता, डिझेल आसल्यार डिझेलाचेर चलता. ते भाशेन आमगेलें कातोलीक जिवीत फकत मोगान चलपाचें. मोग ना गाडी बंद, ब्रेकडावन, सारकी गॅरंटी. आनी आनी पेट्रोल घालना ती गाडयान कितकोन चलतली, चलपा ना न्ही. तर तुगेलें तो जिवितां मोग ना, सारको 100% मोगू आसपाचो. पेट्रोल आनी उदक तुज्यान मिक्स घालपा जायना, वा पेट्रोल आनी डिझेल घायल्यार मिक्स घायल्यार ती गाडी स्टार्ट जायना. इंजीन बिजीन काबा जाता, घोटी जाता. तर आमकां मोगूच जेजूचे भाशेन मोग आनी आनी कांय ना. दर एक मनशा कुळाक फकत जेजूचे भाशेन मोग करपाचो. पूण जीं कातोलीक न्हय तांकां आनीक हांव ही खबर सांगना, तांकां मोग म्हळ्यार कितें तें खबर ना. तर आमकां कातोलिकांक सगल्यांनी मोगान चलपा जाय. जेन्ना आमी कातोलिकां मोगान चलतलीं तेदोणा राग आनीक कोणागे वायट कितें आहा तें सगलें नपयत जातलें. म्हणटकच आमी तें बक्षितलीं आनी आमी हेजें पवित्र जालीं. मागीर सारकें सोंपें. जेजून आमकां जायते भाशेन सोंपें करून दिलां आपल्या भाशेन जिवीत सारपाक. 18 संवसार तुमकां जळटा जाल्यार तुमकां जळचे आदीं तो म्हाका जळ्ळो जळ्ळा म्हूण जाणो जायात. जेजू म्हणटा तुका कोण म्हजे भाशेन ओर जेजूचे भाशेन पळय कोण जेजू गेले काम कोत्ता म्हणटच जेजू गेली खबर परगोडटा. काम कोत्ता म्हळ्यार कितें, जितली तूं जेजू गेली खबर दुसऱ्यांक परगोडटा आनी ना जाल्यार म्हजे भाशेन शिकयता कातोलिकांकूच जाल्यार जेजू म्हणटा लोक तुजे जळटलो. तूं दुयेंस येवन मरपाना, डायबेटीक हाय जावन मरपाना, ओर एटॅक येवन पॅरलायज जावन मरपाना, ना जाल्यार किडनी फेल जावन डायलिसीस कोता आसतना मरपाना, ओर तुमोर जायना, कॅन्सर जायना, ओर इन्फेक्शन जायना, इन्फेक्शन जायना मरपाना. तर जेजू म्हणटा तुमकां जळटली लोक, तुमचे जळटलो आपल्या गेलो वार कोताय म्हणून. पूण हें तुका दुयेंस बुयेंस तसो कांय जावपाना. तुका जायते तुका सांगतले हे टॉम डीक हॅरी पळय आहाय, ओर तूं खूंय रेतिरां वयता थिंगा तुका जायते जाण तुका आयक येतलें जायते पाटी तुजो खुरीस उबार म्हणून आनी तूं चल म्हणून तुगे जिवीत जिवितां खुरीस आसताय म्हणून ही फोकाणां. तुका खूंय तुवें तर आयकिलां की तुजेर हें दुयेंस येयलां तो तुजो खुरीस, तूं शिकोंक बरें ना तुज्या भुरग्यांक तो तेजो खुरीस, तुका नोकरी बरी ना उण्या पगाराची नोकरी आहा तो तुजो खुरीस. ही फोकाणां सगलीं. तुका पळय कोण सांगता तुगेलीं दुयेंसां वा तुगेल्यो आडखळ्यो तुजें येयल तें वायट तूं भोगिता वा तूं वायट मार्गान चलता तुगे भुरगीं, तो सगलो तेंगेलो खुरीस मो जाण एकल्या गेलो आनी हो तुमी मोर पासून घेवन चलोंक जाय म्हणून फोकाणी सगलीं. तुमकां पळय कोण हें सोजमणी दिता तो तुमकां सारको हितूच मारपा सोदिता, हितूच तुमगे दुयेंसानू मरपा तुमी अशें तुमी आनी तितू भायर सरपाचें न्हय. कितें जावं तें दुयेंसाचें एग्जाम्पल घेया, उदाहरण दुयेंसाचें घेया. तुका एक दुयेंस जालें जाल्यार तो तुका कितें म्हणटा, हे हो तुगेलो हुरीस भोंव आतां घेवन मोर पुऱ्यान भोंव हो हुरीस, आनी हो हुरीस घेवन तूं मेल जाल्यार इफेर नात. आनी सांगील तुमकां हें तुजेर पळ येयलां तें सुण्यांगे मरण पिशांच्या दुयेंस बुयेंस जायन मरप म्हणटाय तें, आनी तुजेर तर तें येयलां जाल्यार तुगे भुरगीं तेज्या परस पास्ट मदली म्हूण सांगील तुमकां हें सदां सांगता हांवें मुगे व्हिडियो आयकाय. हें तुमचेर पडे वायट पडे येयलां तो तुगेलो हुरीस न्ही. जेजू म्हणटा होचोय तुगेलो हुरीस. संवसार तुमकां जळटा जाल्यार तुमकां जळचे आदीं तो म्हाका जळ्ळा म्हूण जाणो जायात, हो हुरीस आमगेलो. तूं तो पवित्र आहा जाल्यार तुका हो हुरीस केसलो तुजेर दुसरो लोक जळटलो इतलें. तूं पवित्र पुस्तक दुसऱ्यांक शिकयता म्हणूच तुजे लोक जळटलो कित्याक तांकां पातकांतली भायर सरपा नाकाय. जे परी फारिजेव जेजूगे मिलाग्रे कोन सगळ्यां चोयलें तेणी जिवीत भर तेजे बारबर भोंवले 3 साडे 3 वर्सां मिनिस्ट्री करपाक. जेजू कोता आसतना तेका ते दवरपा भोंवताले 3.5 वर्सां. जेजूगेली कितें चूक मेळटा जाल्यार ती दोन तेका जाती तूं बेगीन मारपा चिंतताले जितो. तर हें इतलेंच आमकां जळपाचें लोक आमचेर. जेजूले जेजूगेलें काम कोताय जाल्यार म्हणटकच बरें काम कोताय जाल्यार जेजूचे फारिजे जळटाले तेका दवरपा भोंवताले. तर आमकांय जेजू म्हणटा हो आमगेलो हुरीस की लोक आमकां आमचेर जळटलो कित्याक लोकांक आपल्यागेलें वायट जिवीत सोडपाक नाका ज्या परी फारिजेव आनी धोर्माचे वडील आसले ते जेजूच्या टायमार. तर तुमकां तर कोण सांगता तुजेर हुरीस आहा तो तूं गे आनी भोंव. तूं गेलोलो रेतीरा बरो जावपा मो मागो देवा कोडे वा कितेंय रोजार तुजें केलें ओर तुका कसली बुजवण दिली ती आयकून आपूण बरो जातलो म्हूण तूं गेल्लो. पूण कितें तुका बोलतें सांगिल्लें थिंगा, तुका सांगिल्लें हो तुगेलो हुरीस. हुरीस म्हळ्यार कितें भोग येता तुजें येयलें तें मोर पुराय भोग. हो तुगेलो हुरीस घेवन चल म्हणटाय तुका. तूं गेलोलो आशेक पडलो भाशेक म्हणटा तेचो खबर जाली आतां. तर आमी सगळें वायट सोडया, पवित्र जाय. मुगेलें डिस्क्रिप्शन वसाय 5-10 मिनटांनी पवित्र जाय आच्याय तें. कोण फर्स्ट व्हिडियो चोयता तो आनी दीसभर मुगे व्हिडियो घालून दवरया घरांत 24/7 होर्सान न्हिदत आसतना देखून 24/7 म्हणल्यार कित्याक तुगेलें मन तुगेलो आत्मो तुगेलें काळीज तूं न्हिदलो आसतना देखून चलता सगळें, नाजाल्यार तूं मरपाचो. तुगे बॉडी सुसेग घेता, तुगेलो सोल सोल सुसेग घेना. जितलें देवाचें उतर तुगे कानांतल्यान वयता तूं न्हिदलो देखून आसतना तें सोल आयकता आनी सोल मागीर नितळ जाता, प्युरिफाय जाता. ज्या परी आमी वॉशिंग मशिनाक घालून रोप धुयताय सगलो चिखोल वयता ते भाशेन तुगेलें पवित्र उतर जितलें तुगेलें कानांत वचोन तुगे काळजां रिगोता तितलेंच तुगे वायट नपय जायत वयता आनीक तूं मागीर जात तितलो बेगीन तुका पवित्र जावपाक हो सोयेग मेळटा. सदांच उगडास दवराय की तुमगेलो जिवितांतलो खुरीस जावन आसा, तूं पवित्र जायन देवाचें प्रवचन करता जाल्यार तुका लोक गोडे तोंड मारीत वा तुजेर तुका तुजेर जळत. तूं आमकां कितें शिकयता बरें जावपाकू, तूं जाल मरे पुरो. एश कोन गोडी तुमकां लोक जायते सांगत तुमकां आडकुडे हाडी तुमगे घरांतू देखून हें तुका कित्याक जायें, हें पाद्रीं गेलें माद्रीं गेलें तेणी करपाचें. तुगे घराचें मोगाळ मनशां ती माय पाय भाव भयणी भुरगीं सगलीं, पूण तुका ती सांगतलीं एश कोन कित्याक ती उलयनाय तें तेंचे भितर देंवचार आहा तो उलयता. तर हो तुगेलो हुरीस दुयेंस न्ही, जेजूक एकूय दुयेंस जावना आनीक जो पवित्र जाता ताका एकूय दुयेंस आसपाचें ना, वयतलें कळोन. पूण पवित्र जावपाचो आं, तुका गोळे रावंडे पावटाचे दवरीत ते. तूं बरो जातलो, तूं बायबल आच रे, बायबल शीक रे, आख्खें हें बाय हार्ट कर रे, वेर्सा नंबर बाय हार्ट कर आनी वेर्स उलय, तूं तितू रावंड तितू मरोन वयतो तूं मागीर रावंडे बोवटां. ना जाल्यार वर्सा वर्सा रिती रायो, ना सुमना रिती रायो, ना म्हयन्या रिती रायो, येयत राव देव तुगेलें आयकतलो फोकाणां. देव आयको म्हयने वर्सां रितीर नाकाय. 5-10 मिनटांनी तूं मुगेलें तूं आचून पवित्र जा, तुगे मागणें आतां टाडाच कोन जालें काबार आयकोन. एकोणीस तुमी संवसाराची तुमी संवसाराचे आसल्यात तर संवसार तुमकां आपले म्हूण मानून तुमचो मोग करतलो आसलो, पूण तुमी संवसाराचे न्हय म्हूण आनीक हांवें तुमकां संवसारांतले विंचून काडल्यात देखून संवसार तुमकां जळटा. संवसार म्हळ्यार कितें? संवसार म्हळ्यार आमगेलो 120 वर्सांचो एन्जॉयमेंट हो संवसारांत. देवान आमकां आनंद भरीत खुशाल भरीत जिवीत सारपाक आमकां संवसारांत धाडलें. हो तेणें संवसार रचिलो तो आमकांय रचलें. हितून देवागेल्या खुशेंत आनी मोगान आमी आनी खुशालकायेन आनी आनंद भरीतांत आनंद भरीत जिवितांत देवाचे बारबर आमी वांट घेवपा हितून संवसारांत. तेका लागून आमकां देवान संवसारांत घायलें. तूं म्हणचे सायन्स माकडा वयल्या मनीस जालो आनी कितें केसो थियरी जाली आनी कितें क्वॉन्टम सायन्स जालें आनी कितें जालें तेजे वयल्या मनीस जालो मो. हें सगळें देंवसरा गेलें. मनीस देवान रचिला आपल्याच्या हातीन, आपल्याच्या मोगान, आपल्या जायते भाशेन, आपल्याचे भाशेन. देव बाप पुत्र आनीक देव इस्पिरीत सांत, देव पवित्र आत्मो म्हणटकीर सांतीस तिंदाचो एक देव. तीग जोण. हो आमगेलो देव हेणें आमकां रुचलें. तर जेजू म्हणटा हिंगा तुमी संवसाराचे आसल्यात तर संवसार तुमकां आपलें म्हूण मानून तुमचो मोग करतलो करतलो आसलो. जेन्ना आमी पवित्र जायन जेजूगेलें कार्य कोताय, जेजूची खबर आमी शिकयताय, तेन्ना जेजू म्हणटा आमचो मोग लोक करपाचो ना, कित्याक लोकांक वायटांत रावपाक जाय, तांकां तेंगेलो काळोख आहा तेजेर उजवाड पडलेलो नाका. आतां तूं सारको न्हिदलो आहा रातयांत आनी कोणें येवन रुमांतूच तुगे लायट पेटयली म्हूण तूं, जाल्यार तूं सारको चाडोन ताका मारपा वयतलो, तूं मुगे न्हीद कित्याक पेड्ड्यार कोत्ता मू, ताका डिस्टर्ब जालोलो नाका कोणाकूय. आतां मदयां रात जालो आहा आनी तूं सारको डीप स्लीप आहा आनी कोणें लायट पेटयली, तूं चाक्कोन जाग जातलो सोमतोय. ते भाशेन पातकी जिवीत लोकांक सोडपा नाका, ताका लागून लोक जेजू म्हणटा तुजो मोग कोण करपाचो ना, तुजे सगळे आड येतले, तुजेर आड येवपाक चान्स आहा. आनीक होच तुजे खुरीस तुजेर कोण आड येयल्यार हो तुगेलो खुरीस म्हणून तुवें बरें करीत भोंवपा जाय आनीक जेजूचे भाशेन आपल्यागेलें कार्य करीत लोकांक साल्वार करीत आमी वचपाचें. आनीक जो तुजेर जळटा तो एक दीस तुगेलो मोग चोयन, तुगेलो वावर चोयन, तुगेलें जिवीत चोयन घडये तो पवित्र जायत, ना जाल्यार घडये तेजेर वायट येवन घडये तो तुज्या आदाराक आपल्याच्या आदाराक पाव म्हणून घडये तुजे लागीं येयत तो आदार मागपा. तर तूं तुजेर आड येताय ताका लागून तूं निराशी जायनाका, तूं जेजूगेलें काम करीत म्हजे भाशेन फुडें वच. संवसारांतले तुमकां हांवें विंचून काडल्यात देखून संवसार तुमकां जळटा. देंवचाराक कोण इफेर्नांत स्वर्गार गेलोलो नाका, ताका लागून देंवचार हें वायट मनशांच्या मतींत घाता, तुका कितें म्हणपा तीं उतरां म्हणून तूं घडये निराश जायत, तूं तुगेलो घडये बावाट सोडीत, हो तुगेलो फामिलीचो मोग मोगाची फामील ती तुका नाका पुरो बंद कर म्हणटाय म्हणून तूं घडये बंद करीत. हें सगळें देंवचारागेलो प्लान. देंवचारा कोण स्वर्गार गेलोलो नाका, देंवचार देवाचेर चड रागार आहा, कित्याक देवान देंवचाराक उज्यांत शेवटिलो, उजो इफेर्नाक आयलो. हेका लागून काळूख आनीक उजवाड आनीक आनीक संवसारांत आमकां कांय ना मनशाच्या जिवितांत. हें पडे आमकां देवाचे भाशेन देवान मनशाक रचलें देवाचे भाशेन, म्हणटच मनीस केन्ना मोन्ना. तूं म्हणच्या हो मेलो तो मेलो ना, मनीस मोन्ना. मनशा गेलो आत्मो, आत्मो म्हळ्यार सोल, पवित्र आत्मो आनी वायट इवल स्पिरीट म्हणून आत्मो सोल जो देव रचीत आसतना मनशाक सांस म्हणटा तो घाता तो, तर हो सोल केन्ना मोन्ना. तुगेली कूड मोत्तली, बॉडी. जेजू म्हणटा आपणें तुमकां विंचून काडल्या देखून संवसार तुमकां जळटा, तुमी देवाचे भाशेन जाले म्हणून देंवचार तुमचेर जळटा. तुमी ते मनशाचेर राग दवरनाकाय, तुमगेलें कार्य मुखार व्हरत रावाय, तो मनीस तुगेलें चोयन सुदरत रावतलो, हितून दुबाव ना. 20 चाकोर आपल्या दोनया परस व्हड न्हय अशें हांवें तुमकां सांगलां, त्या उतरांचो उगडास दवरात. तांणी म्हाका धुमाळो दिला जाल्यार ती तुमकांय धुमाळो दितली, तांणी म्हजें उतर सांबाळ्ळां जाल्यार तुमचेंय सांबाळटली. चाकोर आपल्या दोनया परस व्हड न्हय अशें हांवें तुमकां सांगलां, त्या उतरांचो उगडास दवरात. चाकोर आपल्या धोनया परोस व्हड न्हय. तर हो देंवचार आहा तो ताका आमच्या जिवितांत केसलोच ताका आमगेल्या जिविताचेर अधिकार ना. देंवचाराच्यान आमकां फोर्सान हाती दोन ना म्हणून ओडून व्हरोन आम फोर्सान आमकां आमचे उद्देशीन तेज्यान कांय करून घेवपाक जायना. फकत तो आमकां एवेक गायले तेशें करून फकत चिन्न घाता. सोजमो सारकें सोंपें आहा. एवेक फकत चिन्न घायलें तेणें, तूं तें आहा तूं देवाचे भाशेन जातली. पूण एवे खबर ना की देवाचे भाशेन म्हळ्यार कितें तें. ती देवाचे भाशेनूय आसली. मनीस म्हळ्यार देवाचे भाशेनूय आपल्या भाशेन आपल्या सारको रचलो देवान, देवाचे भाशेनूय. पूण एवेक सांगिल्लें तेणें आनी एवेन मानून घेयलें. एव देवाचे भाशेन आसलोली. पूण तेन म्हणलें आतां हांव देवा भाशेन जात जाल्यार आनी कितें खावपाचें. पूण तें खबर ना पूण देवा भाशेन आहा मू. आतां आमी देवाचे भाशेन आमकां परतून केलें जेजून. ताका लागून देवाक सोर्गीच्या बापाक जेजू धाडपा पडलो परतून जें आदांव एवेन पडे पातक केलोलें सगळें विबाडलोलें, हो स्वर्ग विबाडलोलो, सुसेग आनीक भलायकी विबाडलोली ती सगळी परतून घेवपाक. आनी आतां आमी परतून आमी स्वर्गाचे भाशेन जियेताय. जीं कोण पवित्र कातोलीक आहाय तीं बेश्टे न्ही, बेश्टे फकत नांवाची. तांकां तें मीस कुमन्यांव आनीक क्रिज्म आनी जेजूचें रोगोत तें तांकां कांय लागू जायना. कित्याक तें पवित्र जाय. तें पवित्र रावनूच तुवें घेयल्यार त्या साक्रामेंताचो तुका फळ मेळटा. जेजू तुजे भितर येता. ना जाल्यार जुदासाक पडे कुमन्यांव दिलो आनी जुदास वचून गोळ्यार मेलो, तेजो इफेक्ट तुका कांय जायना. तुगे वायट चालू आहा, तुगे देंवचार पडे भितर आहा तो चालू आहा तुगेलो. तूं एश कुमन्यांव घेता तें घेता, दोन मनीस देव आनीक देंवचार बारबो येवपा जायना. रात आनी दीस आहा तेशें करून, काळोख आनीक उजवाड आहा तेशें करून, कितें एक आसत तुजे भितर. जे मेरेन तूं देवाक भायर घालना, देंवचारा भायर घालना, तूं कितें कर, मिसा वच, कुमन्यांव घे, हाती लाय, सांतां लाय, सायबिणी लाय, दिमी घाल, माग सांतीर साकरां बोले बोस दीसभर, कांय फायदो ना. कित्याक तुजे भितर देंवचार आहा. देव कितको येतलो. तांणी म्हाका धुमाळो दिला जाल्यार ती तुमकांय धुमाळो दितली. तर जेजू म्हणटा हितून व्हडलें चिंतपाचें आनी कांय ना. तुमी म्हजें जिवितूच येय, जे परी म्हाका घडलें तें घडये तुमकांय घडत. तुमकां लोक सतायतलो, घडये धुमाळो दीत. हे पडे दुसरे देस आहाय ते घडये तुमकां धुमाळो दीत. ना जे वायट मनीस आहाय घडये ते तुमकां धुमाळो दीत. अशें म्हणटा जेजू. कित्याक तांणी म्हजें उतर सांबाळना जाल्यार तुमचें सांबाळटलीं. जो वायट मनीस आहा तेणी तर मांदून घेयलें आनी तीं कातोलीक जालीं आनी मागीर पवित्र कातोलीक जालीं जाल्यार म्हणटा जेजू बरें जालें, तीं तुजे भाशेन कोतलीं तुका चोयन. तुवें म्हगेलीं उतरां तांकां सांगिलीं, तेणी मांदून घेयलीं, तेणी म्हगेलीं उतरां वेव्हारांक आयलीं आनीक तांकां तेंगेलें दुयेंस बरें जायन मेळ्ळें, काम जायन मेळ्ळीं. तर आतां तीं दुसऱ्यांक शिकयतलीं, तुमचेंय सांबाळटलीं. तुवें पळय ताका कितको न्हू सारकें सोत मार्गार हाडलो ते भाशेन तीं मनशां चलतलीं सोत मार्गार आपल्या भाशेन, आपल्या गेलो वार कोतली एकीच. पूण हें सगळें म्हज्या नांवा पासत ती तुमकां करतलीं, कित्याक म्हाका पाठयला ताची तांकां वळख ना. हेका लागून तुका लोक तुका विचारपा येतलो जेजू म्हळ्यार कोण, जेजू देव खूंय बरयलो आहा, कित्याक तांकां वळख ना. ते वळख घेवपा भोंवताय देवाची आनी तुका फोट मारताय. तुगेलो पळय भावाट आहा, कातोलीक भावाट आहा, तो ते आलोवपा सोदताय. तूं घडये एक दीस पवित्र जायत आसलेलो, पूण तुका तूं पवित्र जालो ना म्हूण तुका तेजो जाबाब खबर ना. म्हजी बोली हाडय तेका. तूं जेन्ना पवित्र जातलो तुका एक एक उतराचो जाबाब देव पवित्र आत्मो जेजू तुज्या तोंडांत घालतलो म्हूण सांगलां. खूंय कितें उलोवपा जाय तें ओळ मारेन चोयाय गुगलान. आमकां कांय भिवपाची गरज ना कातोलिकांक, ना म्हूण केसलें कार्य बरें कार्य करपाक, ना म्हणून कितें उलोवपाक देवाची खबर. उतरां म्हणटा देव घातलो तुज्या तोंडान. तूं फकत फुडें सर, पवित्र जाव पयलो, आनीक मागीर जेजूच्या भाशेन वावर करपाक लाग, उतरां तुज्या तोंडांत पडटलीं. कित्याक म्हाका पाठयला ताची तांकां वळख ना. तांकां देव म्हळ्यार एक फोकाण दिसना. देव म्हळ्यार तेंगेले ब्लॅक मॅजीक आनीक देवाक ह्यो त्यो वस्तू दिवन ते देवाक भुलोवपाक सोदताय. हीं सगळीं फोकाणां. आमकां मनशांक देवान रचिल्ली वस्त देवा दिवन कितें फायदो आहा चिंतया तुमी. हें सगळें देवान मनशा पासत रचिल्लें. देवान सांगलो ना हो संवसार मुगेलो म्हणून ना, हो संवसार मनशां गेलो, संवसार देवा नाका. तो तुमी संवसारांतल्यो मोनजात भेटो आनी कितें केसो भेटो चोय कांतार आहा आमगेलें मोनजात भेटो म्हळ्यार कांतार आहा कोंकणीन मिसा म्हणटाय आमी. केसल्यो भेट्यो देवाक नाका जाल्यो म्हणटा, म्हळ्यार देवा नाकाय त्यो कितें करूंक. देवाक कितें कोल्ड स्टोरेज आहा? मेंढऱ्या मान बोकड्या मान तिंगा भितर घालूंक? ओ कितें तो देवा मोनजातीक रोगता कितें हें कोता कोडी कोता रोगताची. पयलीं बरी दुकरा मांस हाडपाक गेल्यार आपल्या रोगोत दिया म्हणटाले, हें बरें जाता न्ही सोरपा तेलां बी घालपा. ते भाशेन जेजू कितें बुफे काडटा सोरपा तेल कोतात. ह्यो संवसारांत रोवच्यो वस्तू रोवचेल्यो त्यो देवान न्हू, त्यो मनशांक एन्जॉय जावपा संवसारांत. आनी तुमी देवा हात लायन फुलां पोड घान आनी कितें गरिबा जेवण दीन हें कितें कोताय? हेरें आयलें ही कातोलिकांची पयली देवाची वळख गेल्या, कातोलिकाच्या लोकां गेली देवाची वळख कातोलिकांकू ना देव म्हळ्यार कोण तो. तेशें म्हणटा जेजू वचय म्हाका पाठयला ताजी तांकां वळख ना कातोलिकांक. पयलीं घेया आमी कित्याक कातोलिकांक हिंगा थिंगा सगलो वेपार देखून घेवन दिताय जाणा. आनी हें तें आनी घराको बांदताय म्हाजी तेणें हें दिलां तें दिलां मो तेजे बदलेक तूं हितू घेवन वयता मागीर तुका इतलें दिताय ते. तर आमी हें कातोलिकांनी पयलें आमगेलें जिवीत पयलें आमी नवसरपा जाय. पयलीं कातोलीक बरें जाय, मागीर सगळो संवसार बरो जातलो. मुखार जो थंय तेश करून फाटलो वयता. आम कातोलिकां तर वायटान आहाय जाल्यार दुसरो लोक जो कातोलीक ना तो आनी कितको बरो जातलो? तेका जेजू मेळटलो हुंचो तो तुमकां कळचें ना जातलें. दाखय जेजून हुंय बरयलां देव, हुंय बरयलां जेजू देवाचो पूत, हुंय बरयलां जेजू मेलो, हुंय बरयलां जेजूक पुरलो, हुंय बरयलां जेजू जिवन जालो. आमकां कातोलिकांकू खबर ना एक सादो जाबाब दिवपाक जाल्यार ते बाड्यांनी कोतले कितें, तीं कोतलीं कितें? तेंच्या थिंगा चेडवाचें निसणटन जाता सगळें. कातोलीक चेडवां सोडून दुसरी चेडवां चोयाय तुमी कितें जालें तें. हिस्ट्री हाच्याय सोंशा भाशेन फकत कान दोळ्यांचे हाडनाकाय आनी आमी भाव भयणी म्हणनाकाय. भाव भयणी म्हणपा जाय जाल्यार तर तुमकां दुसरे कातोलिकां चेडवां भाशेन ते भाशेन आतां सोयेग आहा जें उगतेपण आहा ते भाशेन दुसरें ना. तूं पड भयण म्हणटा तेंचो एस्ताद चोय कितें जालो तो. तर हें आमी कातोलिकांनी पवित्र जावन सगळें बऱ्या मार्गार जिवीत उगतेपणी जियेवपा आमी सगळें सोयेक दिवपा जावो भोव करून चेडवांक. तेंगलो सुसेग पेड्ड्यार जाला कातोलिकां सोडून. हिस्ट्री हाच्याय. गुगला वचोन चोयाय चेडवां केसो अन्याय जाता चेडवांचेर. कातोलीक चेडवां जेजूच्या नांवान बरीं आहाय सारकीं, तरी पूण पवित्र ना म्हणून घरांत दुस्पोट आहा ना न्ही. घरांत घोव मारताय, घोव सोतायताय, पीन सोतायताय आनीक रागान सोतायताय आनीक कोण दुसऱ्या मोग कोत म्हूण आपल्यागे साकरामेता भायले सोतायताय, हें आहा ना न्ही. कित्याक आमी कातोलीक पवित्र न्हय, ताका लागून तुमकां सांगता हांव, सगळे कातोलीक पवित्र जाया, ना जाल्यार तुमी पिशांचे सुण्याचे भाशेन मरपाचे. हिंगा बंद करया, फाल्यां कंटिन्यू करचें. Thank you Holi spirit. रोजार करया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. सर्गीच्या बापा, हांव तुका तुज्या एकल्याच चोडा मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हें रोजार करता, तुजें तें मागता. मारियो आनीक ताजे फामिलीक, फ्रांस्किना फेरांव आनीक तिजे फामिलीक जॅकलीन आनीक ताचे फामिलीक तेवदोमिरा रोशा आनीक तिजे फामिलीक कॉलेत आनीक ताजे फामिलीक जॉन्सी आनीक ताचे फामिलीक सुकोर आनीक ताजे फामिलीक जॅसी आनीक ताजे फामिलीक हेंड्री आनीक ताजे फामिलीक पियादाद वाज आनीक तिचे फामिलीक मोरयाण आनीक तिजे फामिलीक जिपोट आनीक ताजे फामिलीक जोकी आनीक ताजे फामिलीक क्रीस आनीक ताजे फामिलीक तशेंच यूट्यूब लायव आसा ताका आनीक ताजे फामिलीक सगल्यांक तूं बरे भाशेन राखून सांबाळून दवर. कोवीड पिडा तांचे सोरशिल्ली पयस दवर. तशेंच अल्सराचें दुयेंस, बिंडाचें दुयेंस, जोऱ्याचें दुयेंस, diabetic, cholesterol, high blood pressure, low blood pressure, kidney failure, pancreas failure, dialysis, फातरांचें दुयेंस, तशेंच तकलेन सुडलें ती, आवट जालें ती, पिशें जालें ती, मेंटल जालें ती, तकलेन आजलें ती, भेरेलें ती तकलेन, हीं सगळीं तांचीं दुयेंसां तूं बरीं कर. तशेंच जे मेंबर काम करतात घरांतले तांचें काम राखून सांबाळून दवर आनी तांचो पगार वाडय, तांचो पोस्ट वाडय. तशेंच मेंबरां जीं नवें काम सोदतात तांकां व्हडले कंपनी जायत्या पगाराचें काम फावो कर. तशेंच जे बेकार आसात कोवीड पिडेक लागून तांकां सगल्यांक तांचे पगार वाडोवन पोस्ट वाडोवन तांकां परतून कामाचेर चडय आनी सगल्यांक तांची चिंतना शांती पावंक तूं आदार कर, तांची चिंतना शांती पावय. आडकोन कसलीं कामां उरलीं जाल्यार तीं तांचीं कामां कर. घरांत कसलोच दुस्पोट आसा जाल्यार तांचो एकचार कर आनीक हीं सगळीं अजापां मिलाग्रो तीं जिवितांत पळोवन तीं पवित्र जावंक तुजो मोगाचो तसोच कृपेचोय आदार तूं तांकां दी. ही सगळीं मागणी हांव तुका करतां स्वर्गीच्या बापा, तुज्या एकल्या चोडा मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान, आमेन.